there are many people who have shown interest. We are going to the people. Leaders are second. People what matter. So let us see which good people come in. We have to see that an alternative emerges who is not only an alternative for the namesake but who can win the constituency. It is that way not an easy constituency to win for a non-BJP party. MG was a different story. For a non-BJP sort of South Goa presence party, आमचे साश्टी प्रेझन्स पार्टी सावंड्यान तसो मातशें इजी न्ही तें पूण थंय वचून लोकां कडेन संपर्क करून बरो पर्याय तयार करप हाडप आनी तांकां BJP मुक्त करप हें गरजेचें. खूब पयसो त्या मतदारसंघान आहा एज अ रिजल्ट ऑफ द मायनींग लिजीस. हो पयसो जो पोखरून व्हरतात गोंयच्यान ताचो कितलो पयसो मतदारसंघाक परतो येता, कितलो पयसो खरो विकास करपाक येता, सय म्हणजे तांचे थंय आहा. चड करून आतां तनमार प्रोजेक्ट येवपाक आहा, तातूंत ऑलमोस्ट 79 हेक्टर्स रान मारपाचें आहा. 1 हेक्टर म्हळ्यार 10,000 स्क्वेअर मिटर. सो इतलें रान मारून आमच्या पर्यावरणाचें कितें जातलें, लोकांक थंय पावस मेळटलो काय कितें, काय तें उदकाक पातशेर जातलें. खूब प्रश्न आहा. हे सगळे प्रश्न आमी घेवन हाताळून एक पर्याय म्हणून आमी तयार जावंक सोदतात. आनी जो पर्याय आसा तो पर्याय आमचो जिखूंकूय जाय. हाजे खातीर आमी जें कितें करूंक जाय तें करतले. आज आमची फकत एंट्री फकत एक पयलो संपर्क लोकां कडेन. आनी तोय जाल्यार सावड्डे मतदारसंघात आमी पयलीं एका देवळान वता, मागीर इगर्जेन वता, मागीर लोकांक मेळटा. खूब प्रोग्राम्स आहा. फूल आयचो दीस सावड्डे मतदारसंघ. बट विल फाल्यां काणकोण वता, परां केप्यां वता, अवेरा मागीर पब्लीक डे म्हणून हॉलिडे, दुसऱ्या दिसा ईद म्हणून हॉलिडे, मागीर आमी सांग्यार वता, मागीर कुडचड्यार वता. हे 5 मतदारसंघ एसेंब्लीचे पयलीं आमी वतले. विल गोवा फॉर्ड बट टेक पावसकर इन गोवा फॉर्ड. That I'll tell you in course of time. So don't finish the whole thing in one shot. ओके लास्ट आनी एक विशय म्हणटा तो विजयाचेर सगळ्यांचो दो आहा. दो तुमचे पत्त्यान जाता अलायन्स स्टॉक सस्पेन्शनान आसा, पूण हाव लॉंग इट विल नॉट डिस्कस अलायन्स. आय एम टॉकिंग जंय गांव थंय हांव, जंय काँग्रेस थंय हांव न्ही, जंय गांव थंय हांव. सो गांवांत वचून आमी गांवाचो एक आउटरीच प्रोग्राम सुरवात केला. आमी थंय वतात. आमी कोणाकूच पारात करूना. पळय, आमी कोणाक राव म्हणून सांगूं ना. आमी कोणाक दुसऱ्या बरोबर आमची बस चुकता म्हणून आमकां घे म्हणून आमी पांय पडना. आमी कोणाचेरूच कसलोच दबाव हाडना. सामकें मेकळेपणान तुका सांगता हांव, वी आर नॉट डुईंग दीस टू प्रेशरायज एनीवन. We are not trying to put undue pressure on anyone. But how long they can wait? Everyone is free to do what they want. But They how have been in any case doing it. They have also been talking about strengthening themselves around the 40 blocks. We are talking of being with the village. So we are going to the village. So let us not discuss alliance at all. We are discussing our party and our party's program for those villages that we are going to visit. सो तुमचो लायक युअर स्लोगन से चलया फुडें म्हणटा तो चलया फुडें आमी आसाच. चलया फुडें आसा. एका तेका फुडें रावना. वतना आमी दुसऱ्याक घुसपूंक सोदना. आज पळय कितें जालां, सगळ्यांक एक पॉप्युलर जालां की सगळ्यांनी एकवट जावपा जाय. सगळे एकवट म्हणटात, पूण कितें जाता दुसऱ्या पक्षांक विचार. काँग्रेसीकूच म्हणना हांव, दुसऱ्या पक्षांक विचार. ज्यांचे कडेन काँग्रेस उलयता म्हणटा तांचें कितें जाता जाल्यार विचार तूं. जाता जाल्यार बरें आहा. आमी तशें तांकां वी आर नॉट ट्रायंग टू मिसगायड देम ऑर मिसलीड देम. वी हॅव सस्पेंडेड, वी आर डुईंग अवर जॉब. वी हॅव नॉट पूट एनी प्रेशर ऑन देम. तुमी पेपरार हाडला, तुमी तुमचे सोशल मिडियाचेर हाडला, ते फातोर्डा पसून एक्टीव जाता. आमी कितें म्हणलां काय ना, तांकां पूर्ण तुमच्या फातोर्डांनी बॅनर सगळें घालून सामकें घालून नो प्रॉब्लेम. सगळ्यांक करून कांयच कोण आमचो कसलोच प्रेशर ना कोणाचेर. तांकां फ्रिडम आहा, तांकां राजकारण करपाक. तांचो पक्ष इंडिपेंडंट आहा, आमचो पक्ष दुसरो आहा. आमी आमचो
कितें तो अलायन्स धर्म आज मेरेन मानला राखला आनी उतराक हांव सायरता. जे दिसा हें घुसपूंक लागलें त्या दिसा आमी आमच्या पक्षाक ऑफिशियल स्टँड घेतलो की आमी सस्पेंड करता आनी आमी आमची बीड दुसरी आमी धरली. सो हे घुसपावंक लागले म्हणून तुमी ते कित्याक ते आमच्या पक्षान तुका सांगिल्लें आहा. हांव ते रिमायंड ना मारना. हांव तुका आयची स्थिती सांगता. आमी कसलोच प्रेशर कोणाचेर घालना. एक क्लियर तकलेन धर. फाल्यां काँग्रेसीन येवन पब्लीक मिटींग फातोर्डा घेतली आनी काँग्रेस कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो म्हणून काँग्रेसीचेर म्हजो एक्स्ट्रा राग कांय आसचो ना. बिंदास करा. कांय कोण आडायना कोणाकूच. सगळ्यांनी करचें. हांगा जॉयंट वेंचरां आमी खूब हँडल केल्लीं आहा. 3 नांव जॉयंट वेंचराचे अगेन्स्ट जिकिल्लो आहा आनी एकदां ते करचें पडटलें म्हाका. हांव आमच्या लोकांक तयार करता. टायम आहा तयार करता. सो हांव प्रेशरायज करना कोणाक आनी हांव वचून थंय तांकां भिवंक सोदना. हांव गांवान वता लोकां कडेन उलयता. तेंय सांगना तुका हो उमेदवार ते उमेदवार हे ब्लॉक ते ब्लॉक ना. हांव गांवान लोकां कडेन आउटरीच करता. एअर कंडिशन चेंबर कॅबिनां चड जालीं. आतां गांवान या. सो गांवान वचपाक आमी स्टार्ट केल्लें.